नमस्कार. आम्ही दारबंदोड तालुक्यातील कुळे पंचायत क्षेत्रातील एका शेतकऱ्याच्या खेडेकर शेतकऱ्याच्या फार्मान आसा. जे जाग्यार गवे रेडे येता तितले रानातले आनी हांगा टोटली माडयो बिडयो सगळी मोडून उडयल्ली आसा. तुम्ही पळयता म्हाजे फाटल्यान जी बिल्डींग आसा ती बिल्डींग सोडल्या. जवळ जवळ निरपणस 4-5 उडयल्ली आसा आनी माडी तर 20-25 माडी अशी मुळा सकट उडयल्ली आसा. मोडून उडयली आनी सगळी काबार गेल्या. जे खेडेकराची आजूबाजूची जी शेती आसा त्यावू बागायतीन गोंयरेड्याचे आगमन आसा. डेली हांगा पळयत जाल्यार भिरांत दिसता की येवपा सुद्दां की गोंयरेडे फाटी लागता आनी हांगा भाटान बसलेले आसता तेन्ना फॉरेस्टा कडेन मागता की तेंच्यांनी आजून पर्यंत हेंचेर कांय एक्शन घेवना. तेन्ना कितें तरी तेंचेर फैसला करचो आनी येवन तरी शेतकऱ्याची ज्यो नुकसान भरपाई आहा ती तरी दिवपाचो प्रयत्न करचो. आनी एग्रीकल्चर जे ऑफिसर आसा तेणी हांगा येवन हांगा ती सगळी ज्यो दारबांद तालुक्यातील शिगा गांवांत जे फार्मींग आसा जे बागायती आसा त्या बागायतीची सगळ्यांच्यो पाहणी करच्यो आनी हांगा जे लोकांचें नुकसान जालां तें नुकसान एग्रीकल्चरान मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करचे अशी हांगा शेतकऱ्याची मागणी आसा. तुमी पळयता दिसाचे गोवे डायरेक्ट भितर येता. कोणी जर येयले कामेरी जावं कोणी मालक जर येयले जाल्यार तेंचे फाटल्यान हे गोवे लागता. म्हणून भीती दिसता की लोक हांगा भाटान सुद्दां आपली येवपाक भिता. अशेंच एक शेतकऱ्यान जे तेंगेली माडी मुळा सकट उडयल्ली आसा ते तुमी पळयल्ले आसा की आतां तुमी पळयता की जे हांगा लॉस जालां ते लॉस कोण भरून दितलो. सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर जाया, बागायती करा, कसया, वडील पडची जी जमीन आसा ती कसया. पूण अशी करतरी लास्ट हें फळ जर मेळटा इतलो पयसो खर्च करून जाल्यार कितें उपयोग अशें सद्याक दिसून येता. तेन्ना सरकारान हेची दखल घेवची आनी जे कोणा बागायतदारांचें लुकसाण जालां तें मेळोवन दिवपा खातीर एग्रीकल्चर ऑफिसर जे आसा तांकां हांगा धाडचे. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे ऑफिसर आसा तांकांय धाडचे आनी ती पाहणी करून घेवची.